which it can give us regular funds, we approached one authority, and that was Satan, this small seed in this village. And believe me, today the Kalparuch has grown. पिकनिकेक वता आमी भुरगीं नेवी आर्मी एअरफोर्सान जॉईन जावपाकूच जाय. म्हाका दिसतलें दिस वील बी माय गिफ्ट. ओके. म्हजोय जल्म एका रिमोट विलेजीन जाल्लो, गांवान जाल्लो, अस्नाडे म्हणटा पळय ते नॉर्थ गोवा. आतां ती डेवलप जावन वयर आयल्या. तशें सगळे विलेजी आतां चेंज जाता. सो आमचो जेन्ना लोकांनी आमकां निवडून हाडले, दिल्ली धाडले, आमचो फोकस आशिल्लो हे खेडे खेडे गांवांनी पळय आसा तांचो तर डेवलपमेंट जायना. वी कांट से इंडिया हॅज डेवलप. आमचे इंडियेचे श्रीमंत जाले आनी संवसारान सगळ्याकीन जाल्यार दॅट इज नॉट डेवलपमेंट. जेन्ना आमची भुरगीं वयर सरतलीं फ्रॉम द रिमोटस्ट ऑफ विलेज आनी तांकां तर वयर हाडपा जाय, देर हॅज टू बी अ कनेक्टिविटी. आय हॅव टू बी द ब्रिज बिटवीन द स्कूल, द फ्युचर एंड दोज फॅमिलीज. तो प्रचार करतना आमी तेन्ना हांवें पळयलें की अशें खेड्या गांवांनी जाल्यार तेन्ना म्हाका दिसलें हांव तर पावलो, ती क्रॉस केली लायन लोकांच्या आदारान, जाल्यार थंय आमी फोकस त्या भुरग्यांक हाडपाक जाय आमी इस्कॉलान. तेन्ना की वी कॅन से गोंया डेवलपमेंट जालो, भारताचो डेवलपमेंट जालो. सो दॅट इज वाय म्हाका दिसता ह्या भुरग्यांक पळय, गांवच्या भुरग्यांक जो टॅलंट आसा, नॅचरल टॅलंट, सायकल चलयतना, धांवतना पडटा बिडटा तें म्हाकाय जाला. दोंगरांचेर धांवताले आमी, चुन्ना, काण्टां, काजिनी भोंवताले हॉलिडेजांनी. सो दॅट इज द टॅलंट वीच वील वन डे ब्रिंग गोवा टू दॅट हायस्ट लेवल. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव थँक्यू वेरी मच म्हणटा कॅप्टन प्रियदत्त फेर्नांदीस सराक. ताणें आमची मागणी आमची कसलेंच हें नासतना एक उतराचेर, एक पीस ऑफ पेपराचेर ताणें मान्य केलें. इमिडिएट आमकां हें दिलें. स्पेशल इतले पयसुल्यान हांगा येवन इनॉग्रेशन करून आमच्या भुरग्यांक ही फेसिलिटी दिली म्हणून तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही आमकां अत्यंत गरज आशिल्ली, कित्याक आमची भुरगीं खूब रिमोट एरियेंतले येतात. रिमोट म्हणून तांकां पावसा बिसा हें स्कुला पावनाशिल्लें जाय. उदक भरतालें, हें भरतालें, आतां पावसा लागून झाडां पडटालीं. मागीर फेसिलिटी दिवन आमची आशिल्ली पोरणी ती बस पोरणी आशिल्ली, व्हेकल आमची तितली नाशिल्ले. पूण ही नवी बस दिवन आमकां हाजो खूब फायदो जातो आनी आमच्या भुरग्यांक बेनिफीट जातले. आमचे सगळे मॅनेजमेंट स्टाफ भुरग्यांच्या वतीन कॅप्टनाक थँक्यू वेरी मच म्हणटा.